आणि एक पाईप आता 900 mm घालता पाहिजे. हे आता MBR टू MS कॉलेज आणि मग ती क्रॉस आहे 600 mm घालता. हे आता आज हे इनॉग्रेशन झालं म्हणल्यार खूब बरे दिसला. कित्याक आमकां उदकाचे खूब त्रास जाताले, हांगा लोकांक उदक मेळनासले सारके. आनी सर म्हणटात आमचे CMान हो प्रोजेक्ट हाडून आमकां खूब बरें केले. तशेंच हांव आमच्या सराकूय म्हणटा, आमचे MLA की ते फुडाकार घेता म्हणून हीं कामां जाता. एकट्यान तरी कोणें फुडें सरोंक जायना आनी तांकां हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. राईट फ्रॉम साळावली, साळावलीच्यान उदक येता. साळावली एक प्लांट म्हणजे नवो प्रोजेक्ट चलता. जो प्लांट आसा पळय तो अपग्रेड जावपाचो. सध्या थंय दोन प्लांट आसा, 280 MLD कॅपेसिटी. सो अनदर 100 MLD वाडोवपाचें एक काम चालू आसा. प्लस मडगांवच्यान वेर्णा जी लायन येता ती ओल्ड आसा, एक लायन ती रिप्लेसमेंटाचें काम चालू आसा. मागीर सरान सांगलां तशें वयर MBR आसा आमचो 10,000 cubic meter. तो आतां आनी एक एडिशनल MBR बांदला 20,000 cubic meter आनी ताकाच कंटिन्युएशन अशें हें आमी काम घेतिल्लें आसा. सो ऑल दीस थिंग जेन्ना अपग्रेडेशन जातलें पळय न्ही, देन जो टायमींग आसा तो वाडोवपाक आमकां खूब हॅल्प जातलें. आनी एक्चुली आतां सद्या एकच लायन आसा. इन एडिशन टू दीस लायन आनी एक लायनीचें काम सद्या चालू आसा जें जुवालीनगर सायडीन. सो ह्यो सगळ्यो कंप्लीट जाले बरोबर म्हणजे मॅक्झिमम इम्प्रुवमेंट जातलो आनी जो टायमींग जो आज आसा ताजे परस कितलोच पटीन वाडटलो. हीं सगळीं कामां आसा ती एन्टायर तालुका खातीर. ही लायन आसा ती फक्त कुठ्ठाळे पुरती मर्यादीत आसा, पूण बाकीची सगळीं कामां जेन्ना कंप्लीट जातली पळय न्ही ताजो बेनिफीट फूल तालुकाक मेळटलो. कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएंसी जशें मुरुंगा तालुकाक उदकाचो भरपूर आमकां प्रॉब्लम जाता आनी हो सदांच आमच्या लोकांचो एक डिमांड आसलो, बाबा आमकां केन्ना उदक 24 hours मेवतलें, वो आमकां केन्ना ऑल्टरनेटीव मेवतालें. पूण आतां म्हाका दिसता आमी जेन्ना ही व्हडली पायपलायन घालता तेन्ना म्हाका दिसता आमी इतलें कमी पडपाचें ना. कित्याक आमचें आतां कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएंसी कुट्टाडे देखून आमच्या लोकांक भरपूर बरेंक पडटलें. कित्याक हांगासर आमी आतां आयज आमचें इनोव्हेशन केलें आसा आनी हो बरो पयलो हें आसलो प्रपोजल आसलो आनी आयज तो आमी सँक्शन करून आमी जाताले मुखट करपाची भाशेन आमी गोवोरमेंटाक म्हणून हांव चड आनी चड आमच्या CMाक सराक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कितें ताणें जाता तितले बेगीन हो आमकां हो प्रोजेक्ट दिलो आनी हो म्हाका दिसता आमचो एबावट 30 crores हाचो हो एस्टिमेट जावन आसा आनी हो आमकां CMान दिल्लो. ताका लागून आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी तशेंच मुरगांव तालुका हे हाच्या नांवान हांव CMाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आमकां हांगासर दिलो म्हणून. तशेंच हांव आमचे SE, EE, JE हांकांय काळजांतान देव बरें म्हणटा. कारण ताणी इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर हो प्रोजेक्ट आयज आमी हांगासर इनोव्हेशन केल्लें आसा. कित्याक आमी जाणें आमचे जे लोकांक जायतो प्रोब्लम जातालो एवरी डे. आनी म्हणलो जेन्ना हांव MLA जालो तेन्ना पासून आमच्या लोकांचो एकूच डिमांड आसलो उदकाचे प्रोब्लम सॉल्व कर म्हणून. आनी हें हांव कॉलाब करूच येयल्लो आसा आनी आयज आमी सक्सेस जाल्ले आसा. म्हाका दिसता हेजे फुडें आमकां बरें आमकां लोकांक उदक मेळटलें आनी हें आमचें सरावंडींग जावं ज्वारीनगर MAS कॉलेज कोर्तालीम केलोसी हें सगळें एक सप्लाय येयलें आनी तुमकां खबर आसा हांगासर MBR टँक आसा. थंयसर पयलीं आमकां 10 lakhs टँक आसली लिटर्साची आनी आतां ताचे सायडीन 20 lakhs liters हाचें टँकाचें ऑलरेडी काम चालू आसा. तेवूय आमकां हें तें कनेक्ट जातलें आनी आमकां सगळ्या आमच्या मुरगांव तालुका जशें आमचें कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी आमकां बरे भाशेन उदक मेवतलें अशें हांव आमच्या डिपार्टमेंटाक हांव काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा.